क्रिस्तुसाच्या आईच्या दिसा मरियेच्या फेस्ता दिसा बापाक पुताक पवित्रात्म्याक भक्तीन वंदिया सडवणेच्या इतिहासान चरण दासीच्या जीवन विचित कृत्या केल्ल्या देवाक आमी हसिया विचित कृत्या केल्ल्या देवाक आमी हसिया देवन संसाराचो मोग केलो आपल्या पुताक संसारी धाडलो मरये कुशी सब मनीसालो बापाक खाल जावन चडवणदार जालो देखून मरये संगी आमी समेळ्या देवा करगा बलिदान भेटव्या संतोषाच्या आईच्या दिसा मरियेच्या फेस्ता दिसा बापाक पुताक पवित्रात्म्याक भक्तीन वंदिया सडवणेच्या इतिहासान चरण दासीच्या जीवन विचित कृत्या केल्ल्या देवा आमी हसिया विचित कृत्या केल्ल्या देवा आमी हसिया प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या दिसा जानेवारीची एक तारीख तुमकां सर्वांक ह्या नव्या वर्साचे शुभाशय आमकां कळीत आसा 2020 आमकां 2020 इसवी व्हडल्या मारे कारपिड्याची इसवी जाल्ली आनी ह्या इसवेंत आ देव आमचेर दया दाखोवनी म्हणून आमी मागया आमचे जानेवारीचे पयले तारीख भगवंत मरिये देवा मातेची दाबाजीक परब आमी आचरण करता तर मरी माई आमच्या खातीर सगळ्या मनशाकुळा खातीर विनंती करून दी जेजूच्या सल्वासवाच्या मेटांनी आमी सोलोंक आमकां कृपा दिवं दी हे मिसाच्या बलिदाना विशेश मापान भेटोवन दिता ज्या कोणाक मिसाच्या बलिदानाक वचोंक जायना आंतुळणार आसात पिडेंत आसात कोवीड संकश्टाच्या निमती तुमी घरांनी क्वारंटाईन जावन आसात ज्या गांवांत मिसा नात तांच्या खातीर हे मिसाचें बलिदान हांव भेटयतलो आनी तुमच्या खातीर विशेश मापान मागतलो बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याची नावी आमेन आमच्या आसमी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सभी आसू तुमच्या सवे आसू पोरणे जिवीत सांडून नवे जिवीत आमी स्विकार करचे पोरणेपणो बोगलेक दवरनो नव्या जिवितांत समकोवचें म्हणजे आदलें वरस जावंक पुरो आमकां कश्टांचें वरस जालें कोविडाचें वरस जालें आनी ही सबार संकश्ट आमी अनुभव जोडलो खंडिती तो कोडू अनुभव आमकां आसा कोडू अनुभव आमच्या जिवितांत धैर्यान मुखार वचोंक धैर्यान आमी आमचे जिवीत जियोंक आमकां प्रेरण दिता तर गेल्या त्या वर्सा जाल्ल्या सर कोडू अनुभव गो आमी तो देवाक समर्पण जर तर कोडू अनुभव तो देवा वरवीं जावंक ना तो जाला आमच्या सस्कतकाये वरवीं उणेपणा वरवीं आमच्या पातका वरवीं पश्चातापाव्या नवें जिवन आमी जियेव्या पवित्रात्म्यान भरलेलें नवें जिवीत आमकां देव फावो करूं दी 2021 म्हणजे 2021 आमकां आशिर्वाद बेसांव हाडूं दी आनी आज देवा मातेची दाबाजी परब आचरण करतना ती मरी माई आमकां जेजूच्या सल्वासावाच्या मेटांनी सोलोवंक जाय जाल्ली कृपा दिवन दी आमची अस्कत काय आमी वळखून घेवया आनी युकरिस्ती बलिदान फावो ते बरे भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आमी पातकी आनी अस्कत म्हळ्यार वळखून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुजगुनी हांव सरोवन सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सरोवन वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पातकां केल्यान ओमसो अपराध ओमसो अपराध ओमसो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सुयर पदवेदार देव आमची काकोळ करू
आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नेच्या जिवीताक पावू. आमेन. सुमियाँ का पुत्र क्रिस्ता का पुत्र शांतीताच्या इष्टक संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राय सर्पद्वेतार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तर वैभवा पास आमी तुका वाकणता सम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उज्वाक बसाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर स्वर्गींच्या मोगाळ बापा आमच्या कुळाचे एक स्त्री एक तिचे अहंकार पोण सांभाळून तुझ्या पुताची आवई जावंक तुवें विसून काढली आनी तिका आमची आवई करून दिली तुवें आमकां फावो केले हे देवर त्या आवयचे देणें वळखून आमी सुबेज जेजूचे देखी प्रमाणें सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवन आनी ते सदेकी वन मायेच्या पावलांनी सोलून जेजूचो खरो पाटलाव आमी करूंक फावू ह्या आमी मागताव आमच्या सुमिया तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सुवे पवित्रत म्हजेपणा जियेता आनी रसवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. गणन पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इज्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपलें मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हजें नांव इज्रायलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. देवाचें उतर हे देवाचे उपकार. जातू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पड. जातू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पड.
जा तू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पड. तुझ्या परजळीक मुखमळाची दिश्ट आमचेर फांक. हे वरवी अख्या संसारार तुझी खुशी कळी जाव. सर राष्ट्रां तुझी सडवण वळकण घे. जातू कृपाळ देवा आनी तुझो आशीर्वाद आमचेर पड. देवा सजनांग तुका वाखण. सर राष्ट्रां तुझी स्तुती कर. तू तांची राजवड की न्याय नितय प्रमाणे संपूर्ण करताय. देसाबासांच्या लोकांक शबितायेन सलयताय. सातू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पड. सातू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पड. सा पाऊलान गलात घरांक बरयल्या पात्रांतल्या वसाप. भावा भयणीनो, फोन नेमलोलो काल भरती जातास देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मालो आनी नियमशास्त्रा काल आसल्यांक सुटका दिवच्या खातीर आनी आमकां आपल्या धर्मदूत करच्या खातीर नियमशास्त्रा काल तो जल्मालो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवच्या खातीर देवान आपलो पुताचो आत्म आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत आनी पूत देखून देवाच्या कुशेन दायज्यांचो वारिसदार तूं जालय. देवाचे उतार ये. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेश्वराक जय जय. आदी मगा परत्यान परत्यान आनी सभार्थरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पूर्वजा लागी उलयलो. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागी उलयलो. सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. गोवळ्यांनी धावन धावी वसून मरयेक झुजेक आनी कावणेंत न्हिदयलेल्या बाळकाक ताणी देखली. बाळकां पळयतस ताच्या विशांत देवदूतान सांगलें सकड तांकां समजलें. आनी गोवळी सांगतले तें आयकली सक्ता अजाप पावली. पूण मरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजान जागोवनो दवरनो ह्यो आटायताली. शेकी गोवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्या संगती पासो तो देवाची महिमा घायत आनी ताची स्तुती करीत पाठी गेले. सगळे देवदूतान सांगल्या प्रमाणेच घडलें. बाळकाक आठवो दीस भरतस ताका सुनात करताना जेजू म्हूण नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी समोवच्या अदींस देवदूतान दिल्लें. आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वार्ता मान हें.
वखणी तुका क्रिस्ता। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। अर्घान तुका आसुमिया जिजू, होगड़ाप तुका आसुमिया जिजू। जिजू क्रिस्त ते मोगोचे भाव भयणीनो, आज भाग्यवंत मोरी देवाच्या मातेची, देवा मातेची दबाजीक परब। मदर मेरी इज द मदर ऑफ गॉड एंड शी इज द मदर ऑफ जीजस। हे वेर मस्त वाद विवाद सरलो, पूण आमी पळयता एलिझाबेथीन सांगली ती उतरां। एलिझाबेथ म्हणटा, देवाच्या मातेन म्हाका म्हज्या भेटेक येवचें केदें व्हरतें बाग। पवित्रत्म्यान भरलेली एलिझाबेथ सांगता देवाची माता। गब्रियल दूत सांगता आळे तूं प्रसूत जावन एका पुताक जल्म दितली आनी ताका तुवें जेसू म्हूण नांव दिजय, तो परमोन्नत देवाचो पोत जातलो। परमोन्नत देवाचो पोत आनी परमोन्नत पुताची आवय मोरी माई। त्या खातीर मोरये मायेक एक विशेश स्थान पवित्र सभेंत आसा। म्हाका शुभाव भयणीनो, सगळ्या संवसारांत विविध जाग्यांनी मोरये मायेन दिल्ली दर्शनां। तितलें मात्र न्ही, तिणें अजुनूय जेजूची ती सुवार्ता घेवन सगळ्या संवसारांत तिका येवचें भाग देवान फावो केला। ती पयली सुवार्थीक म्हळ्यार सुख जावची ना। तसल्या आवयचो दीस आज वर्सचो पयलो दीस आमी संभ्रमताव। आमी भावार्थान संभ्रमीजय हो दीस। कित्याक कळीत आसा आमकां, थोड्या वर्सां आदीं डिसेंबरांत सुनामी आयलें आनी थोड्या वर्सां आदीं एबोला H1N1 पिडा आयली। आनी गेले त्या वर्सा म्हणजे 2019 डिसेंबरांत चायनांत आरंभ जाल्लें COVID-19 म्हणजे कोरोना। आनी मार्चांत हांव आमच्या गांवाचेर गेल्ली धाड आमकां कळीत आसा आनीकय त्या संकश्टताव न्हू आमी भायर येवंक नाव। मगशा भावा भयणीनो, सबार जाण सांगतात शेकड्यांत एक पावटी असली मारे कारगां येतात म्हणून, पूण जेजून आमकां तवळसो सांगलां असली कारगां येतली, असले समस्या उरतले, असले सकड घडतले, वादळ वारें भुईंग कंपनी झगडी झुजां हें सकड घडतले। यो केवल येणो मात्र तुमी चिंतिनातल्या घडये देवाचो पोतू तो ह्या संवसारी पाठी येतलो। मगोचे भाव भयणीनो, आमकां तयार जावंक हीं वर्सां दिल्यांत। एका लेकर आमी पळयता वरस वरस वेता वेता आमी वरस वरस उतरना प्रायजाते येता, प्रायजाते येता आनी ह्या संवसारांत हांवन आमी एक दीस अंतरताव। पूण वरस वरस वेते वेते आमी देवाच्या राजाक लागीं जाताव, देवाच्या कुर्पेन बरोवन त्या कुर्पेच्या देण्याक म्हणजे पुनर्जिवंत क्रिस्ताक भेटोवंक आमी आयती जाताव। तर वरस वेता वेता आमी निराश जावचे न्ही, बगार भावार्थान आमी आनीकय घट जायचय। त्या देखून आमकां कितेंच करूंक शकना आमचेर आयली दाड पिडा आनी जेजू कितें सांगता तें सकट आमकां अनभोग जाते आसा। पूण आमी भावार्थान बळवंत जावंक आसा, भावार्थांत आमी जियोंक आसा। अशी तिनी वाचपां आमी नियाळच्या ह्या वखदां आयच्या पयलें वाचप गणनाच्या पुस्तकांतलें आमकां सांगता, सर्वेस्परान मैजीक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुतां कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलितांक हे बरी आशिर्वाद दिवंक जाय, तुमी तांकां सांगा सर्वेस्परू तुका आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळू, सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोव आनी तुजी दया करूं, सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं। अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो। पळया आज आमकां पयलें वाचप पयल्याच्या ह्या वर्साच्या पयल्या दिसा आशिर्वाद दिते आसा सर्वेस परब। आमी आशिर्वादाची भुरगीं, आमी आशिर्वाद दिवची भुरगीं जायचय। सर्वेस पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू। तर आज आमकां देव आशिर्वाद दिता आनी आमकां देव सांबाळटा।
सर्वेस्वर आपल्या मुखा मळोसो प्रकाश तुझेर पांको आनी तुझी दया करू. तजो प्रकाश, तजी कृपा, तजे सत ताणें आमकां दिला, ताणें आमची दया केल्या. सर्वेस्वर आपले मुखा मळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवू. क्रिस्ताकच ताणें आमकां पाठयला, ताज्या मुखा मळ क्रिस्त मरिफा ताणें दाखयला आनी शांतीन आमकां ताणें भरला. अशें ताणी म्हजें नांव इज्रायली ताचेर उलो मारूंक जाय. देवाच्या नांवान शांती समाधान आमकां मेळटलें, आशिर्वाद मेळटलें. तर मगाचे भाव भयणीनो, जावन दिये वरस आशिर्वादाचें, जावन दिये वरस कृपेचें, जावन दिये वरस बेसावाचें. पाटलींग गडिता सांडून मुखार क्रिस्ताचे नदर मारून आमी सोमकोव्या मोरये माये बरी. हाचे श्लोक आमी गायलें, जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. वय आज देवा तुज्या आशिर्वाद नातल्या शिवाय आमी कितेंच करूंक शकना. आमचो विस्वास, आमचेर एक विश्व, आमची कूड तुवें दिल्लें देणें जावन आसा. आनी आयचें किर्तन आमकां सांगता, तूं कृपाळा, तूं आशिर्वाद दिवचो देव, तुजो परजळ आमचेर पडूं आनी सर जन हांगा तुका वाकणू, सर राष्ट्रांत तुजी स्तुती करूं, सर परजा तुका वाकणू, सर्वेस्परा तुका वाकणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिव आनी सगळी प्रितम ताच्या पांयां पडूं. अशें दुसऱ्या वाचपान गालातगारा बरयल्या पत्रांत सांग पावलू आमकां सांगता, देवान ताची येवजण कशी जरी केली. पळया बायबल आमकां सांगता, तुज्या विशयान म्हाका येवजण आसा, आय हॅव प्लॅन्स फॉर यू. आनी ती येवजण हांगा पळया मोरये ते कशी जरी केली. पूण नेमलोलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मलो आनी नियम शास्त्रा काल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियम शास्त्रा काल तो जल्मलो. पळया जेजूचो जल्म नियम शास्त्रा काल जालो, नियम शास्त्रा काल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो. पुताचो आत्मो जिजूक आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो. सगळ्यांक अंतस्करण आसा, ते अंतस्करणान पवित्रत्मो आसा गी, त्या अंतस्करणान पुताचो आत्मो आसा गी. कित्याक तो आत्मो आसा जाल्यार तो पुतान केल्ल्या बरी आपणाचे जिवीत जियेता आनी करता. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर बापाची देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तो आत्मो अब्बा बापा. रोमघरा बरयलें पत्र 8:26-27 आमकां सांगता, तो आमकां कशें मागचें आमकां कळीत ना, पूण तो आत्मो आमकां आमचे खातीर देवा लागीं विनाती करतलो. वय मगोचे भाव भयणीनो, आज आमी बापाक अब्बा बापा म्हण आपोवयेत. आमी बापाची भुरगीं जावन आसांव, आमी गुलाम न्हय बगार भुरगीं ताची पूत आनी दुवो जावन आसांव आनी तशे सांगी सर्गींच्या दायजाच्या वारीसदारी आमी जावन आसांव म्हूण पवित्र सल्लो आमकां सांगता. अशा उद्गारान आमी गायलें, आदी मागा परत्यान परत्यान सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वाजा लागीं उलयलो, पूण ह्या काळार जिजू मरिफा तो उलयलो. तर जिजूच्या नांवान आमी सोमकोव्या. जिजू आमच्या सांगता आसतना आमकां बेना, जिजू आमच्या दोणीर आसतना आमची दोण बुडना. कोवीड जावन दी, कोविडांत आसल्या वादळ आनी कितेंय येवन दी, आमकां तो निवारता. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, गोवळ्यांनी कितें केलें, धांवन धांवी वसून मोरयेक झुजेक आनी कवणेंत न्हिदायलेल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळकां पळयतच ताच्या विशयान देवदूतान सांगलें, सक्कड तांकां समजलें आनी गोवळी सांगतले ते आयकली सक्कड आजाब जाली. पळय देवाचें दर्शन ग्रेस्तांक मेळोवना, ह्या जाणट्यांक मेळोवना, गोवळ्यांक मेळ्ळें. जीं कोण सादी जातात, मोरी माय सादी जाल्ली, सादें जिवन तिचें, दिनपणाचें, लनविकायचें, बोळेपणाचें, कणवळ्याचें, दयाळ्याचें, मोवळ्याचें जिवन जालें, देवाचें दर्शन तिका मेळ्ळें. आज वर्ती ती आवय, आज तिचे मरिफात देव आमच्या लागीं उलयता. आनी हे गोवळी कितें करी लागले, आपणें आयकल्लें आनी पळयल्ले संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटी गेले. देवदूतान सांगलेले प्रमाणेच सगळें घडलें.
अशें भाव भयणीनो मोरी आनी झुजे भुरग्याक आठवो दीस भरतस जेजू म्हूण नांव दितात. मोरी श्रेश्ठ जाली देवाच्या आपोवण्या वरवीं. आमी श्रेश्ठ जाता देवाच्या आपोवण्या वरवीं. मोरयेक मेळ्ळ्या आपोवणें सलवासावाच्या मिसान भाग घेवंक, आमकां मेळ्ळ्या आपोवणें ताणें दिल्ल्या जिवितान भाग घेवंक, कुटुंबां जिवीत आमकां दिल्ले विविध आपोवणें त्या आपोवण्यांत आमी मोरये बरी तिरासणें जियेव्या. आनी हें वर्स आमी सोमकाताना मोरये बरी देवा संगी आमी जियेव्या, मागण्यांत आमी जियेव्या, समर्पण दिव्या हर एक वस्तू आमच्या जिवितांत देवा बापाक विधेय जाव्या. आमी मोरये मेळ बरी देवाचे उतराचेर आमी अखंड भरवसो दवरया मोरये मेळ बरी. आनी अशें जेजूच्या मिसावांत आमी वांटेली जावन, जेजूच्या मिसावांत आमचें जिवीत आमी भेटोवन, जेजूचें मिसाव आमच्या जिविता द्वारे साक्षा द्वारे तें मुंदरून वचोवं दी. आनी वरस आमकां आशिर्वादाचे बेसावाचे पिकोवण्याचे वरस जावं दी म्हण हांव मागतां. आमेन. सर्वीस परबापा तुका अर्घां होगळपांनी वाखाणी दिता. नव्या वर्साक आमी तुजें उतर आयकून पांय तेंकला ह्या वखता. आमचें नवें वर्स ज्या दिसा तूं आमच्या भितर आयलोय आमच्या बौतिजमान, ज्या दिसा तिरवणे द्वारी आमकां तुवें तीर केली आमच्या भावार्थान, हर एक साक्रामेंता द्वारे तूं आमच्या भितर प्रवेश जावन आमकां बळवून करताय. आमचें अंतस्करण तुज्या आत्म्याच्या सक्तीन तुवें भरल्या खातीर अर्घां दिता हांव. अशे दिसा तुजी सुवार्थ हांवें परगट केल्या. मोरये मये कानशारी तुवें मागले बरी ह्या संवसारा खातीर तूं मागते आसाय. आज कोविडाच्या संकश्टाक वळाक जाल्ल्या ह्या मरणांतीक पिढेक वळाक जाल्ल्या दीस आनी रात कश्टांत आसच्या अंतुळणार आसच्या विकलांग पांग ह्या भुरग्यां खातीर हांव मागतां. ह्या संवसारांत कश्टांत आसच्या लोकांचेर आशिर्वाद देवन येवं दी. गेल्या त्या वर्साचो कोडू अनुभव न्ही, ह्या वर्साचे नवे आशिर्वाद पवित्र तुमचे भेसावन तांकां लाबोवन दी. जेजूच्या नांवान हर एक अंकर बंदपास बंदड्यो पिड्या शिडा निश्क्रीय जावं दी. जेजूच्या नांवान तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद देवन येवं दी. जेजूच्या नांवान तुमी हातीक येवची हर एक आशिर्वाद जावं दी. हाचे वाचपाचे आशिर्वाद बेसांव जेजू क्रिस्तच्या नांवान तुमकां मेळोवं दी म्हूण हांव मागतां. आमेन. आमच्या भावार्थाची उसरणी आमी आतां करुया. एकच देवाक सत्मानता सर पदवेदार बाप तो स्वर्ग आनी प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचनार. आनी एका सुमियाक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आदी बापा तावन जल्मला. देवा तावन देव, उजवाडा तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपसलो खरो देव. तो देवा तावन जल्मला ताका रसूंक ना. बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडणे पासत सरकार तावन तो देवलो. पवित्र आत्म्या वरवीं अहंकार मरेच्या उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमच्या पासत पोन्स पिलाता काल ताका कोसार मारलो. ताणें स्मरण सोसले आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिवेंची मुनसिबी करूंक वही भगवान तो परतून येतलो. आनी ताच्या राजवटेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत्मानता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता तावन इप्सला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवादे वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापिल्ल्या सभेक सत्मानता. पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाच्यानो मोरी मायी आपली जिणी देवाचेर हुंदवन जियेली. जेदना आमी देवाचेर पातयेवन जियेतांव देव आमकां बेसवांनी भरता. आतां आमची मागणी काळजाच्या अत्रेक अहंकारी कुशी मनीस जाल्ल्या जेजू मुखांत्र सर्गींच्या बापाक भेटोवन दिवया. तुमची जवाब. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पोय सभेच्या मुखेल्यांनी मरये बरी बरवशान भरून तांच्या जाबेन आसचे परजे क्रिस्ती बरवशान रुपीत करूंक जाय आसची जाणवाय तांकां दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी राष्ट्रान शांती निर्माण करच्या वावराक सडीत गमन देऊन खळमीत नासताना वावरूंक तांचे थंय उदार मन रस म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। नवे वर्ष देवाच्या मजतीन आम्ही प्रारंभ केले असता देव आमचे ताजी दया दाखो आमच्या कुटुंबाच्या सरसांज्यांचेर फिरगजेचेर समाजाचेर ताची कृपे बेसांवा वतू आणि सर वाईटा विघ्नांतले राखू म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। विविध पिढ्यावरवी कष्टांच्या आमच्या भावा भयणींक तांचे कष्ट स्वस्निकायेन सोसूंक जाय असो आदार आणि तांची सेवा करतल्यांक बळ भलायकी फाव कर म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। जागतिक शांतीच्या आईच्या दिसा सर राष्ट्र आणि जनांगा मध्ये द्वेष उणो जाऊन आणि माया मोगाचे वातावरण रूपीत जाऊन सर्वांची काळजा तुझे कृपेन भर म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर झाल्ल्या आम्ही समेस्तांनी मोरये माये परी जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिणेचे केंद्र करून जिणे पैनान ताच्या उतरांचेर आमचे जिणी बांधून हाडूंक जाय असची कृपा दी म्हूण मागता हांव। बापा आमचे मागणे आयक। आतां आमी आमच्या कसकी त्या सावा खातीर आमी एक घडीभर मागया। सर्गीश बापा आमी तुझ्या भुरग्यांनी तुझ्या मुखार उसारली प्रार्थना दयेन स्विकार कर। आमचे जिवीत मोरये मेळे परी निरंतर तुका भेटयलेले काणी कर। आमकां कितें गरज आसा तें आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं आमेन। पुंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर। म्हाज्या रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर। मरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता। जीवन आमचे पावन कर म्हण आमी परताव। पड्डो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर। म्हाज्या रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर। तुजी उतरां आयकूंक उर्बेस आमकां कर। तुजी खुशी पाळूंक कृपेन आमकां बर। पेल्या सेवेंत जियेवंक उदार आमकां कर। मरयेचे आदर्श घेवंक धैरान आमकां बर। उंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर। म्हाज्या रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर। मरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता। जीवन आमचे पावन कर म्हण आमी परताव। उंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर। म्हाज्या रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर। म्हज्या भाव भयणीन म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानतात आसलें जाव म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव। देवा आमच्या सर पदवेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटा पावयताय। भगिवून देवा मातेची दबाजी परब आनी संतोसान संभ्रमताव। तिचे विनवडेन तुवें सुरू केलां आनी त्या कृपेचें काम तुज शेवटा पावय म्हूण मागतांव। तुज्या प्रितिवन पुता जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू। तुमच्याय सवे आसू। आमची काळजा उबारुया। आमी ती सर्वेस्परातय उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। वय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित बापा
स्वर पदवेदार स्वस्न देवा स्वर्व कड़े स्वर्वत हमी तुका दिन वो फावो हो कई दो सो फायद्या सो देवाची माय जल्ले नित्यम करी मोरी एक नमान करताना एका तड्यान आम्ही तुका वाकणताव तुका वंदिताव तुझी कीर्ती परगटताव आपल्या अहंकारपणाची वडवी सांभाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुझे एकल्याच पुताची ती आवय झाली आणि सस्नी प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्ताम सो सोमी ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीन सो सगळो दळबार तुझी तोर महिमा वाकणतात तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेश परतू स आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान उंसगी तुका चय चय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका चय उंसगी तुका जय जय उंसगी तुका जय जय बापा करोसो तू पवित्र आणि सगळी तुझी रसना तुका वाकणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुझ्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्मेच्या सक्तेनुसार जीव आणि पवित्रपण उपसता उदेंती तावन अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मोळ भेटोवणी करच्याक एक काशापर जा तो जमयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आम्ही हे मागणें करता हांव तुका भेटोवच्याक आम्ही हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आणि रगत जावशाक तू पवित्र कर तशीच आज्ञा पाळून आम्ही हो संस्कार समारंभताव तो परदीन जलो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सुमीस घेयात आणि कळयात ही म्हजी कोडू तुमचे बसत समर्पणशी तीस बरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान धिनू आसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुम्ही सुमेस घेयात आणि हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नी कराराचे हे रगत पदकाचे मोगसाणे मेळच्याक तुमचे बसत आणि सुमेस्त मनशा बसत ते वारावतले हे म्हज्या उगडासा करात बवट सो घोट पर गोठोया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आमच्या सोडवणे बसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरण असो तुझ्या अनन बरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सरकार सडणे असो आम्ही भोगतेपणे उघडा अस करता हांव आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा हांव देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पितांव जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिची तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तशा पवित्र आत्म्यान भर आणि जेजू सवे एकूड आणि एकत्म आम्ही जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं
आणि अशे देवाचे मये भोव भगवंत हा कार मोरियेच्या तुझे भगवंत धर्मदूतांच्यानी वै भविरत साक्षांच्या आणि सुमेस्त भक्ता संगता तुवें विसून काढलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तुमचे विनवणीचो आधार आमकां निरंतरी मेळतलो म्हणून आम्ही विश्वास धरतां बापा हे बुलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागतांव तुजे सकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या आनी फ्रांसीस आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेचे सुमेस्त गोवळे आनी मुनयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे पर्जे सांगाती ह्या संवसारांत वाट सुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नाक ददोशी जातले म्हूण आमकां भरवोसो आसा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताजे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटोवन दिताय तिया जेजू वरवीं तिया जेजू सांगता तिया जेजू तर पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन रे वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मोनान दरून ताणे शिकयलेले प्रार्थ धीर घेऊन गावूया आमच्या बापा सगींच्या तुझे नाव पविसा तुझे राजमकाये तुझी खुशी सगळा जाता तशी संसारांचा आमचो दीस पडतो ग्रास आमचे सुकलेल्या बक्षिता तसे आमची पातका बगस आणि आमकां ताळणेन पडोन देव नाका सर वाईटातली आमकां निवार दय करून जिवितां संस्काय आमकां दी सर्गीन शेंबाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्त जेणे ब्रोशन त्रिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार कावकुळतेन सर पातकां दी सुटय आनी सर आंगानांतली वाटाय कित्या त्रास वडकी पदवी आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुजे धर्मदूता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर देव पळोवन तुज्या पवित्रतेच्या बावार तुजे दीस घाल आनी तुजे खुशप्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं एकामेका शांती दियात
देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या शुणाका पहिल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हज्या आत्म्या भितर येवचे भाग म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली तुजी कोड निरगत म्हाका सस्नाच्या जिविताक सांबाळू कळीच म्हजे अशीव नसा कळीच म्हजे लालेव नसा येचेसू कर्जान म्हज्या ये वेगीन भुगता भयण्यान तुज्या कळीच म्हजे अशीव नसा कळीच म्हजे लालेव नसा येचेसू सेमच्याक तुका ये वेगीन भुगता भयण्यान तुज्या तूं बरो गोळी हांव तुजी शेळी हरी एक घडी राखताय तानबुके वेळी बक्षून पातकां मेळी सरो दिवन पोसताय कळक्या अंकारारी दिवो जावून येता संसारी पैनारी भरव समसो जाता ये वेगी हांव मग तुजो करता कळीच म्हजे अशेव नसा कळीच म्हजे लालेव नसा येचेसू सेमच्याक तुका ये वेगीन भुगता भयण्यान तुज्या आमच्या काळजांत जेजू आयला तो जेजू क्रिस्त काल तसोच आज आनी सदां सर्वदा आत्मीक रुपीन ताका आमी सेवला आमकां ताणें बोल्ड दिलां हें सगळें वर्स ताचे आशिर्वाद आमचेर जाय आमची आत्मीक खाण जावन आसा हें युक्रिस्त आमच्या जिविताचें मूळ आनी शिखर जावन आसा हे युक्रिस्ती क्रिस्त आमच्या भितर आयिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता तुजे आशिर्वाद आनी बेसांव तुज्यो कृपा सदां काळ आमच्या सव्या आसूं आमकां तूं सलय राख सांबाळ विशेश बाबान आज ह्या वेळघडये खातीर ह्या अवकाशा खातीर आमी तुका अर्घां दिता अस्कते आमच्या भितर येवन आमकां बळवन केलें आमचें सगळें वर्स आशिर्वादी तुवें केलें आनी हें वर्सा बऱ्या तरान अरंभ करूंक कृपा दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता अर्घां तुका आसुमिया जेजू अर्घां तुका आसुमिया जेजू भोगलाप तुका आसुमिया जेजू भोगलाप तुका आसुमिया जेजू महिमा तुका आसुमिया जेजू महिमा तुका आसुमिया जेजू आराधन तुका आसुमिया जेजू आराधन तुका आसुमिया जेजू हालेलुया हालेलुया चदनी हातो इरु भरुया मगच भाव बणीने नवे वर्ष आशीर्वादाचे बेसावांचे जावंच्या खातीर स्तुती करना मी मागिया हालेलुया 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 प्रार्थुया
जेजूच्या आणि आमच्या कणवळ्या बापा, जेजू नावकार मर्यादान घेतलेली कोड निरगत आमच्या कानांनी पिवान जाल्यांत ह्या अमोलेक देण्या खातीर तशेंच ताच्या अवकार मेळच्या आनी आमच्या जण एकल्याच्या आवयच्या देण्या पासून तूं खतखतेक काळजान आमी तुका दिन वाचताव. जेजूच्या आवयच्या देखी प्रमाणे सोलोंक सगळ्या आवयांक कोरपा दी आनी जेजू बरी आमी सुबेस्तनी ह्या सर्गींच्या मायेचें आनी आमच्या जण एकल्याच्या आवयचे काळीज संतोशान भरूंक आमकां आदार दे म्हूण मागतांव. त्या जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक जेजूची माता देवा माते मरियेची दबाजीक परबेसो उल्लास पाठयता. तशेंच हॅपी न्यू इयर हें नवें वर्स तुमकां आशिर्वादाचें बेसांवाचें जावं दी म्हणो आमी येसूस्परच्या पंगड तशेंच दिव्यवाणी लायव्ह युट्यूब चॅनलाचो पंगड मागता. तर विशेष ह्या वर्साचे सुरवेचे आशिर्वाद घेवंक आमकां तयार करया. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. देव सगळ्या देण्याची जर तुमकां आपल्या कृपेन बरो भरपूर आशिर्वाद देव आनी ह्या सगळ्या वर्सा सर वायटांतले तुमकां सुरक्षीत सांबाळू. आमेन. तोच देव तुमचो बावार्थीर करूं, तुमचो बरवसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सुस्नेकायेन वाडलेल्या प्रतिमोगान पेटो. आमेन. तोच देव तुमची काळजां, तोच देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचे जिवीत शांतीन चलो. तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी सस्नाच्या जिवितांक तुमकां पावू. आमेन. सर पदवीदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सवे सदां आसू. आमेन. वसून येया ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडूपकार. नमन करता तुका सायबिणी, सावना साय तू आमची शरतिणी. माय तू सर्गानी संसाराची राणी, नमन करता तुका भक्तीपणी. माय तू आमची राणी, आयक माये आमची मागणी. माये तू बोमोगाळी, राग आमकां सर्वय काळी. माय तू आमची राणी, आयक माये आमची मागणी. माये तू बोमोगाळी, रकम का सर्व काळे. मोकाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वादी आमकां.